मांद्रेच्या योगेश पाडलोस्कर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोस्कर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. ह्या घडणुकेन जिवीत हानी जावंक ना, मात सामानांचें भरपूर लुकसाण जालां. आग ही लागले म्हाका येयल्या 5 सुमार फोन येयल्लो म्हाका. आमी सेक्रेटरीन फोन केलो तेन्ना आम फायर हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेडीक फोन वता, फायर ब्रिगेडीक फोन लागना जालो. आनी मागीर लँडलायन केलो, सरान फोन केलो. मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली. मागीर पयलें जाल्यार हांगा पेट्टा. ओके. हांगासर येयलो, भितून हे उजो पालोवपाक ट्राय केलो, उजो कोत पालना जालो. हांगासर येयलो आनी पालवलो, मागीर गेलो वयर, मागीर तेन्ना सर पावलो, ते हें केलें आनी आग बी सगळी हें केलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली, मागीर बालदी थोडे सरान बी पाणी मारलें आनी हें हाडलें. आमच्या भितून फ्रीज बी आहले, खूब खूब फ्रीज आहले, टी व्ही आहले, तें आहले. ओके. कशें काय लागलें तुका काय? कशें कितें काय कळोंक ना सर, सगळें कितें कितें आहलें तें. ओके. सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचें एम्युनेशन आहलेलें आनी प्लस गन आहले, ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो, सर्वर आहले, सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लेलो आसा. ओके. कितें कशें कितें खातीर लागलें बी कितें? ना, अजून म्हाका काय खबर ना कशें कितें तें. ओके. कोणाक अशें काय इंजुरी बीन? इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना, फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा, सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. ओके. गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर.